पंचायत मंत्री माविन गुदिनो आश्रयदातो संताचेर केलेल्या वादग्रस्त टिप्पण्यांचो निषेध करता कोमुनिदादीच्या समरसतायेक बाधा हाडपी विधानांआड शिटकावणी दिता. सगळ्या धर्मांमधीन एकचार आणि परस्पर मानाची गोंयची परंपरा परतून सांगता. आमचे जे गोंयचे सांत म्हूण मागता आमचो गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियर तेजेर एक स्टेटमेंट केलो तो हांव पयलो टोटली निषेध करता. हो पयलो ही स्टेटमेंट करपाचोच न्हय आनी आमचे इतले शांतेकायेन जे सगळे लोक रावता आमचे गोंयकार बरे भाशेन एकामुखाचे धर्माक बरो रेस्पेक्ट दिता आनी असले स्टेटमेंट करप म्हणल्यार एक कम्युनल टेन्शन धर्माच्या आदारार एक नाका जाल्ली झगडी पेटोवपाची प्रयत्न करप. पूण हांव जाणा आमचे गोंयकार केन्ना एका बोडी पडपाना आनी असले जे स्टेटमेंट करता खरे अर्थान हे लोकांचेर कडक कारवाय जावपा जाय. द लॉ शूड बी अलाउड टू टेक इट्स कोर्स म्हणटा आमी. म्हणजे जे कायदेशीर जे एक्शन जावपा जाय डेफिनेटली तेंचेर जावपाकूच जाय. पूण हांव आतां पळयतालो मुद्दम जे रिएक्शनां येता अशें जावपा जायना की एकटो मनीस उजो घालपा ट्राय करता गोंयकारां मदें आनी आमी तेका बोडी पडप. आमी केन्ना बोडी पडपा जायना. आमी सदां शांतिकायेन रावला. गोंयकार एकामुखाचे धर्माकूय रेस्पेक्ट करता. आमी सगळे गोंयचे साहेबाचे फेस्तां वयता. आमचे हिंदू भाव भयण्योय वयता. दुसऱ्या धर्माचेय लोक येता. आख्खे जगासून लोक येता. सो अशें जावपाचेंच न्हू पयलीं सद्या हें. आनी हें म्हाका आनिकूय वायट दिसता की ते स्टेजीर आमकां आपयले लॉर्ड परशुरामाचे जयंती म्हणून आमी गेले थिंगा बरें कितें आयकपा. आमकां खबरूच ना कोण स्पीकर आहात ते. आमकां ऑर्गनायझरान सांगूना. हें आमी ऑर्गनायज करूना. म्हज्या बरोबर दुसरेय 2 आमदार आशिल्ले बाब दाजी सालकार आनी बाब संकल्प आमोणकर. आमकां खबर ना. आमी सारके शॉक जाले. 2दा प्रयत्न केली सांगपाक ऑर्गनायझरां बंद करा म्हणून आनी तुमी पळयला आसतले 2दा चिटी दिली तरी आसतना तो बंद जायना. आनी सेकंड टायम चिटी गेली तेन्ना बंद करपाक तो बंद जातालो तेन्ना कोणे तरी ऑडियन्सांचो बोर्ड मारली ना चालू दवर. थिंगा तरी आनिकूय फोर्सान बंद करपाक गेल्ले थिंगाच केस्तांव जावपाची. हें जावपा नाका म्हूण आमकां सोंसचें पडलें. ओग्गी रावचें पडलें. हें सगळ्यांनी मानून घेवपा जाय. पूण हांव अपील करता सगळे गोंयकारांक हो इश्यू पॉलिटिक्सा लागून यूज करपाक कोणे प्रयत्न करपाची न्हू. कित्याक शांतिकाय आमकां गरज आसा. गोंय सदां शांतेची स्थान म्हूण सगळे जाण मानता आनी हे आमचे गोंय साहेबाकूय बरें दिसपाना की धर्माचे लोक झगडटा म्हूण. हें केन्नाच आमी स्थिती येवपाक दिवपा जायना. माय अर्नस्ट अपील टू ऑल द गोवन्स, please don't see that this issue does not flare up, but action has to be taken, strong action as per the law, which already our Honorable Chief Minister has said action will be taken. FIR has been registered, so let law take its course.